sami diucrzaj. Devașa utră formone consanta mi tulucrzaj. Devașe utor pautu zontai solul ucrzaj. Ai sutra tovaluri ghidezala Todi un rog negar veta Utor samaruk zola orzata Utor samar utra kudra ujivitu kisata
हांवचें कांयच ना खंय रातचे परत येता त्या भावान गुळी मारून ताका जिवच पूण एक फट मारून म्हाका आवडटा कित्याक ते दोगूय रत्नाचेच भाव न्हू मेत्वाचो माय पाहिजे तेंकां ताका आपले घरा करून आपलो भाव कसो म्हणून जाल्यार तुमी म्हाका सांगात तो ताका कित्याक वागतलो कित्याक इतल्या पासून म्हाका मेळचे पूण तो ह्या
तिन्ही चढ सोबी दिसताली पहिली चढ तातूंत एक आयदन करून भुरग्याक दवरलें एक जोडप्याक ते आयदनान आपले भुरगे दवरले आनी तो भुरगो जावन आसलो जेजू सेवी मायन बेथलेहेम शारान जेजूक जल्माक हाडल्या उपरांत गोरवांच्या गोठ्यान दवरलो ते पयले झाडाचें सपन आसलें भांगाराचो पेपो आपणाच्या घोवान दवरून दुसरे झाड तातूंतले अंदाचे एक दाखुनेच घोडे केले त्या झाडाचें सपन आसलें आपूण एक व्हडलें काळूज जावन व्हडल्या राजदाक व्हरून पूण त्या दाखयल्याच वळ्यान जेजू बसोन आपली पयड करता तिसऱ्या झाडाचें सपन आसलें सगळे परस व्हडलें उंच जावन आनी देवाची आसली आपणाक सगळें दिसून ताका कातोरता आनी उपयोग ना जावन ताका कोणशाक वयता पूण त्या झाडाचो एक कुडीच करून जेजूच्या कानार घालता हे पक्षी तिनूय झाडांची स्वप्नां साकार जाली Sonia
कोण नंबराचे कोणी नाही ताकून जायच्या पैसे असतात आणि जोड पैसे असले म्हणतो बेस्ट ऑफ तू वापर बोल ते काम तिथे ठेवून जाते पोलिस जायचं असताना तुम्ही लोकांची तसलीच करू ओके या थँक्यू बाय खूप आपण पडतात नाही म्हणजे करतात सगळे रामायण दिसतात तरी आणि माझा जीव ते दुसरी कामा मी बनूच करते पण ते स्वतःसाठी किती करून तो असा ते लोक विषय नाही पुढे स्वतःसाठी जातात वाशे ही सर्विस करतात फोकस होत्या टाकावं दुसरी कामा केल्या सायच्या पैसे नव्हतं ते काम व्हायला असतात कोणता तुम्ही गुजराती केले डावे हाती पळत पावला ओशी कोणी असा दाखोवपाचे दात वेगळे आणि गावपाचे दुसरे हांव सोजमलो निसर्ग सुदोवलो पूण ना तो आपले बरोबर जोड व्हायचे तो आपले पोटीन एक आज्याची उरता
Thank you.
Yeah, so it's much fun at